7 पुलिसांक बरी कामगिरी केल्या बद्दल मुख्यमंत्री भांगरा पदका फावो जाल्लेले आसा. होमगार्ड ज्ञानेश्वर तुळसकर आणि सिंधिया रॉड्रिग्स हांकां मुख्यमंत्री गृहरक्षक पदक फावो जाल्लेले आसा. उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक नितीन वाल्सन हांकां मुख्यमंत्री भांगरा पदक फावो जाल्लेले आसा. त्याच बरोबर मडगांवचे कोंकण रेल्वेचे पुलीस उप अधीक्षक गुरुदास कदम, केपें उपविभागीय पुलीस उप अधीक्षक निलेश राणे, कालांगूटचे पुलीस निरीक्षक परेश नायक, ओल्ड गोयचे सहाय्यक निरीक्षक निळखंठ एकावडे, कोलवा वाहतूक विभागाचे सहाय्यक निरीक्षक जितेंद्र फळदेसाय, पणजेचे हवालदार नितीन गांवकर. त्याचबरोबर उजो पालोवपी दळाचे जे अधिकारी आसात तांकां मुख्यमंत्री अग्निसेवा पदक फावो जाल्लेले आसा. तांची नांवां अशीं आसा: उप अधिकारी शिवराम नायक, लिडिंग फायर फायटर विष्णू गावस, फायर फायटर नितेश पागी.